हाज्या पयलीं खरी भक्ती विशयान आमी आयकलां न्ही खरी भक्ती देवाक मानून जिवचेंच तेन्ना संवसारची आशा ना तसल्या मनशाक दुर्वाची आशा ना पदवी अधिकार ती आशा ना प्रामाणीक मनीस कितलें बरें करूंक जाता तितलें बरें करूंक तो खुशी व्हरता देखून आतां फाटी ये आनी वास हाच्या पयल्या वाचपान कित्याक ताच्या जिविताची साल हेरा मनशाची साली सारकी न्हय आनी ताच्यो वाटो वेगळ्योच आसात जेजूच्यो वाटो पळयात जेजू एक हरकत जालो ह्या फारिजेवांक साधू सेवांक शास्त्र्यांक त्या जुदेवांक पळय ते धर्मशास्त्र घट्ट धन रावुरले ते जुदेव आतांय धन रावल्यात पूण जेजूची कितें साल जेजूची जिणी जेजूचें जिवीत तांकां कितें जालें अडकळ जाली सभार जाणां बांबून आनी कितें तुमी ह्या रितींत रिवाजांत कायद्यांत कानुनांत नियमांत सर पूर्व जाता देंवन आयिल्ले त्या व्यर्थ जिवनांत तुमी आनी कितें जिवन आसत जाल्यार आमचें तें हें उपजाता तूं कोण म्हाका सांगू बदलाक आमी सोम्याच्या हातूं उतरां प्रमाणे जेतो कोणें सांगल्यार हें म्हाका आतां आनी इल्लें म्हणजे थंय भक्त वाडोवंक आनी सोडोवंक म्हणजे बरेंपण वाडोवंक आनी सोडोवंक म्हाका आनीक चड आनी चड जेजूक लागीं सरोंक म्हाका आनीक चड आनी चड देवाक मानवाच्या रितीन जिवंक म्हणल्यार आमी स्विकार करता देखून हरी एक उतार आमी जेन्ना तुका म्हाका मेळटा आमी कालतेपणी स्विकार करता आमी देवाक लागीं सरता प्रामाणीकपणाक आमी लागीं सरता आनी वडोल आमी आयकलें प्रामाणीक मनशाच्या तें कोणाच्या हातांत आसा आमी देवाच्या हातांत पडटा हें उतार म्हाका समिया म्हाका नाकात अधर्म्या सांगात रावंक नाका वडोली बाबान उल्लेख केलो अधर्म्या नाकात नश्ट नाकात खोट्यान सांगात रावंक नाका म्हाका खोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलोवंक नाका म्हाका ते जाल्यार तुकाच तूं सरस्वतीच्या हातांत घालताय तुजो आत्मो सरस्वतीच्या हातांत आसा तर तूं सुरक्षीत कितलेय म्हजे विरोध आसूं दी म्हजे विरोध कितलेय उपराटून दी कांय म्हाका फरक पडना कित्याक एका विरा भशेन सरस्वर म्हज्या उजव्याक जेरेम्या सांगता न्ही ह्या वचर 20 11 देवाक मानवाचें तूं करताय देव तुज्या पक्षांत आसा तर कोणाकी भियोवची गरजच ना म्हणटा देवाचें उतर आयका पूण एका बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सवय आसा सर्वेस्पर म्हजे सवय आसा देखून म्हजे दुस्मानांत लोन पडटले आनी ते म्हजे जैत व्हरचे ना प्रामाणीक मनशाचें धैर्य पळया प्रामाणीक मनशाचें धैर्य पळया जुज सवय देव आसलो की ना परत आमी आयकलां आसलो इमू निमाणे जैते वन जाल्लो कोण जुजे न्ही जाकोब न्ही ताजे उरले इकरा ते ताजे वचून पांयांसर पडटात ताज्या आस्त्र्या काल थंय वचून इजिप्तांत ते जियेतात देखून आज तूं प्रामाणीक तर भाव भयणीनो देव तुजे सवय आसा देव तुका सांगात दिता